जर आमकां फक्त राजकारण म्हणून विशय घेवपाचो आशिल्लो जाल्यार हे कॉलिंग अटेन्शन आमी खंयचे तरी सुप्रीम कोर्टान डिसिजन आसा म्हणून सांगून खंयच्याय पद्दतीन एवॉयड करूं शकतालो. म्हादई हो विशय म्हाज्या खातीर राजकारणाचो ना. परतूय सांगता, म्हादई हो विशय हो गोंयची लायफलायन आसा आनी तितकोच सगळे जाण आमी तितकेच सिरियस आसा ह्या विशयाचेर. म्हाका दिसता तुमी दिल्ली सगळी सजेशन्स आनी सगळें कन्सिडर करून स्पेशली एक्स चीफ मिनिस्टर बाब लुइजीन फेलेरो हांच्यांनी तर ह्या विशया खातीर आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग हाजोय तुमी विचार करचो म्हटलो किंवा आमी जॉयंटली युनायट आसा, आमी सगळे एकत्र आसा आनी सगळ्यांनी एक करपाक जाय. हांव सगळ्यात पयलीं तुमचो सगळ्यांचो आभारी आसा. ह्या विशयाचेर आमी एक आसा हें पयलीं दाखोवचें पडटलें. आनी हातूंतल्यान हांव चड वेळ उलोवचो ना, म्हणल्यार एक 2-3 गजाली ज्यो हायलायट करपाक जाय. आनी स्ट्रॅटजी बी ह्या फोरमाचेर डिस्कस करपाची गरज ना, कारण स्ट्रॅटजी जर ह्या फोरमाचेर डिस्कस केली जाल्यार तितूर कांय अर्थ उरचो ना. बट एनी हांव आमी कितें केलां आतां पर्यंत हें हावजाकूय कळपाक जाय आनी हें लोकांकूय कळपाक जाय. हांव फाटले जवळपास म्हाका 2 वर्सां पुराय जावपाक येता आनी 2 वर्सां पुराय जावपाक येता आसतना म्हादई खातीर हांवें कितें केलां म्हणजे ह्या 2 वर्सांच्या सांगना ताज्याय पयलीं पासून, म्हणजे म्हादईच्या आंदोलनान हांव खूब पयलीं पासून आसा. म्हणजे हो इशू सुरू जाला तेन्नाच्यान आसा. हांव आमदार नासलो बट तेन्नाच्यानय म्हादई, कारण म्हादई म्हाज्या मतदारसंघांतल्या दोशी सायडींतल्यान व्हांवता, हेवटेन सांखळेच्यान आनी तेवटेंतल्यान गांजेच्यान. म्हणजे रायटली बबसुदीन ढवळीकरांनी सांगलें. त्या खातीर ह्या विशयाचेर हांवें सखोलान म्हादईचो उगम खंयच्यान जाला आनी म्हादई खंय पर्यंत व्हांवता हें हांवें प्रत्यक्ष वचून पळयलां. कळसा बंडुरा नाला खंयच्यान डायवर्ट केला, कितलें उदक येता, कंप्लिटली हांवें पर्सनली फिरून पळयलां. म्हणून सांग एकदां न्ही तर 2-2दा भोंवून पळयलां. हाज्या पयलीं पळयलां तितूर नाका. बट एनी हांव जो कितें हांव थोडोसो त्या खातीर फॅक्ट कितें जाला हितूर थोडोसो पयलीं सांगता. हो इशू जो आसा हो इशू 2002तल्यान तसो सुरू जाल्लो आसा. एकंदर 2002तल्यान सुरू जालो. कर्नाटकांतली पयली डिमांड आसली की 7.56 TMC म्हादई वॉटर मलप्रभान घालपा खातीर तांच्यांनी म्हणजे जें उदक हुबळी आनी धारवाड ह्या सिटी खातीर व्हरपाक जाय हाज्या खातीर तांच्यांनी प्रयत्न सुरू केले. ताज्या उपरांत हांव हितूंतलो म्हत्वाचो विशय सांगता. स्टेट ऑफ द गोवा इज फायल. हय, there is a communication in November 2016 between the Union Water Resource Ministry of the Government of Goa regarding the deletion of the para. हाज्या पयलीं 2002 सालान हाजें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक लेटर बरयल्लें आनी त्या लेटरांतल्यान आमी आउट ऑफ द बेजीन उदक व्हरपाक खंयच्याच पद्दतींत आमचो विरोध आसतलो हो 2002त देन चीफ मिनिस्टर लेटर बरोवन तेंच्यांनी सांगलेलें. आनी त्या लेटरांतल्यान म्हणजे आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक लेटर जें बरयलां तितूंतल्यान एक पॅरा डिलीट करपा खातीर परत गोंयांतल्या मुख्यमंत्र्यान जो दिला तो हांव सांगता. द फर्दर देर वॉज अ कम्युनिकेशन इन द November 2006 between the Union Water Resource Ministry of the Goa government regarding the deletion of the paragraph 28(4) and 28(5) and from the original complaint letter dated 9/7/2002 by the state of the Goa, and it is content reference to the basin other than the Madai basin. हे लेटर जे आसा हे ऑन रिकॉर्ड आसा आनी ताज्या उपरांतूच तांकां पयलें परमिशन आउट ऑफ द बेजीन व्हरपा खातीर त्या पॅरेग्राफ जो डिलीट केलो तेन्नाच्यान पयलें जें तांकां परमिशन मेळ्ळें हें तेन्ना मेळ्ळें. अदरवायज आमचें ऑब्जेक्शन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन सुरवातीकच्यान आसलें. आउट ऑफ द बेजीन आमी उदीक व्हरपाक दिवचें नासलें. Okay, then the chief minister of the Congress party in power consulted in writing the deletion of the said 2 paragraph, due to which the crucial issue of the diversion of the water from the Madai basin to Malaprabha basin was deleted from the original complaint. ही हिस्ट्री हांव सांगता ती. ओके, ताज्या उपरांत जो आसा ताज्या उपरांत फुडें सांगता स्पीकर सर. सबसिक्वेंटली देर इज अ डायरेक्शन ऑफ द अपेक्स कोर्ट ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया म्हादई वॉटर इन 2010. ओके, हाजो मेन हाजे जे फॉर्मे म्हादई ट्रिब्युनल जो जालो 2012 जालो. 2012 जाल्या उपरांत दान जालो. हांव कितें म्हणटा, चीफ मिनिस्टर सांगता आसतना चीफ मिनिस्टरान फॅक्ट सारकें सांगचें. आतां ताणें म्हटलें की बाब प्रताप सिंग राणो, तो सांगता ते प्रताप सिंग राणो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तो पॅरेग्राफ डिलीट केलो. तो पॅरेग्राफ कित्याक डिलीट केलो? हांवें सगळे त्यो फायली वाचून पळयल्या त्या वेळार. तो पॅरेग्राफ कित्या खातीर डिलीट केलो की सेंटरान तेन्ना लेटर बरयलें गव्हर्मेंटाक, अनलेस यू डिलीट दीस पॅरेग्राफ इट विल बी डिफिकल्ट टू रेफर द मॅटर टू द ट्रिब्युनल. सी इट इज ऑन रेकॉर्ड. दॅट ऑल्सो यू आस्क युअर इंजिनियर्स टू व्हेरीफाय. हांव बाब प्रताप सिंग राणा कडेन तेन्ना उलयलो आनी म्हाका खबर आहा दे पूट अ कंडिशन
they delete this paragraph, then it can go to the tribunal. ताजे फाटल्यान हांव चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना आमी प्रताप सिंग राणो चीफ मिनिस्टर आसतना that government filed a case in the Supreme Court for appointment of a tribunal. That is a fact. हांव चीफ मिनिस्टर जातकीर I pursued it. आता बाब उदर लुईजीन फालेरान सांगलें त्या भशेन there was a tremendous pressure not to appoint a tribunal. We went to Delhi. I led a all-party delegation. Even to the Francis D'Souza तेन्नाचो आमदार आशिल्लो. He was part of the delegation. We went to the Prime Minister. We met the Prime Minister, and Prime Minister said that I will not do any injustice to Goa because Goa is small. And with that assurances, subsequently file was moved for appointment of a tribunal, and in 2010 tribunal was constituted. Subsequently, the union government had notified the Madai Water Dispute Tribunal in the month of November 2010. हे तुमचे बरोबर आसा. ताज्या उपरांत बेजीक जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार करपाक जो सुरू जालो कर्नाटकान तो 2007 ते 12 म्हणजे कणकुंबीच्यान मलप्रभे पर्यंत जे खणपाक आनी कॅनल बांदपाक जे सुरवात केले ते 2007 पासून 2012 पर्यंत तेन्ना तुमी बी पळयलां आसतलें कंप्लिटली आनी तो मलप्रभे पर्यंत तेंच्यांनी जॉईन केले. हेजेर आमी 7 ते 12 ह्या विशयाचेर आमी एग्री जावपाक जाय. ओके, ट्रिब्युनलाचें हियरींग सप्टेंबर 2012तल्यान सुरू जालें. ओके, आनी सुरू जाल्या उपरांत ओके गोवा गव्हर्मेंटान त्याय ट्रिब्युनलान स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट केल्ले तेन्ना आउट ऑफ द बेजीन उदक व्हरपा खातीर आमचें ऑब्जेक्शन आसा हें म्हादई वॉटर ट्रिब्युनलानूय बी म्हणजे स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्शन हें रेज केल्लें. बिसायड्स दॅट्स म्हणजे तांच्यांनी थंयसर तांच्यांनी मागलेलें 35.024 TMC उदक कर्नाटक मागतालें आनी ताज्या उपरांत म्हादई ट्रिब्युनलाची ऑर्डर जाली 2018 which is then for the 13.42 TMC, okay, including the 8.2 TMC for the non-consumptive use. ही जेन्ना ऑर्डर जाली तेन्ना म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी म्हणजे त्या ऑर्डरीचें स्वागत केल्लें. ह्या हावजान त्या ऑर्डरीचें स्वागत केल्लें कारण ते चड मागताले आनी आमकां कमी हांकां ताका दिवपाक शकले. हें सगळ्यांनी हांगासर कॉंग्रेच्युलेट केला त्या फावटीची ऑर्डर म्हाका याद आसा त्या प्रमाणे. आनी आमी तेन्ना एक्सेप्ट केलें की ते खूब मागताले आमी इल्ले दिवपाक शकले. पण आमच्या तेन्नाय लक्षान आयलें ना की आउट ऑफ द बेजीन उदक व्हरता हें खरें म्हणजे आमच्या तेन्नाय लक्षान येवपाक जाय आसलें. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत ही ऑर्डर जी आसा ही स्पेशल लीव पिटिशन जे आसा हे स्पेशल लीव पिटिशन घातलें 2019. ही ऑर्डर जी आसली म्हादई वॉटर ट्रिब्युनलाची ही ऑर्डर पयले फावटी चॅलेंज केली गेली. दॅट इज द फर्स्ट. सेकंड कंटेम्प्ट पिटिशन जे घातले गेले रिगार्डींग ऑनगोईंग फर्दर वर्क जे चालू आशिल्ले तेंचे सगळें हाज्या पयलीं तेंचें जें काम चालू आशिल्लें सुप्रीम कोर्टान केन्नाच कोणीच तेंचे इलिगॅलिटीज काम म्हादई उदक व्हरपा खातीर चालू आसा हेजेर सुप्रीम कोर्टान केन्ना कोणी चॅलेंज करूंक नासलें. पयले फावटी दुसरें तें चॅलेंज केलें. थर्ड जे आसा तें कंटेम्प्ट पिटिशन फायल केलें बाय द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इन अगेन्स्ट द मॅटर ऑफ द वॉटर डायवर्जन बाय द स्टेट. इट इज इन ऑक्टोबर 2020. हे तिसरें जें आसा कंटेम्प्ट पिटिशन तेंचेर ऑलरेडी फायल केलां. आतां हें इतकें जाली 3 केसीस आमी कर्नाटकाचेर हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत फायल केल्यो. चवथी गजाल सांगता. पयली म्हणजे म्हादई वॉटर ट्रिब्युनलान 188.6 TMC इट इज अ टोटल इल्ड ऑफ द म्हादई म्हटलां वीच ऑल्सो वी हॅव ऑब्जेक्टेड. ह्या इल्डात तांच्यांनी गांजेचो जो उदक आसा पळय न्ही आमच्या बंदाऱ्याच्या सकयलें उदक तेंच्यांनी धरलां वीच इज ऑब्जेक्टेबल. कारण हें उदक जर तुमी धरलें जाल्यार तिजो इल्ड वाडला. कारण तें उदक जें आसा हें आमच्या डॅमाच्या भायलें आसा तें आमचे म्हादई न्हंय वचून गांजेच्या डॅमाक मेळटा तें धरलां वीच इज ऑब्जेक्टेबल. हें केन्नाच रेज करूंक नाशिल्लें. ताज्या उपरांत फुडलें सांगता हांव. ताज्या उपरांत जो सलायनिटीचो विशय काडला हांव लेटरांचेरूय येता सगळें आमी मेळ्ळ्या उपरांत कितें जालो तो सलायनिटीचो विशय हो आयज पर्यंत म्हणजे 2002 साला पासून तो 19 पर्यंत सलायनिटीचो इशू केन्नाच रेज करूंक नाशिल्लो. आमी सगळे फ्लोरा एंड फोना ऑफ द सगळी म्हादईचे बाकीचो सगळो आमी हें केन्नाच पळोवंक ना की जर बाबा म्हादईचें उदक म्हणजे तांचें म्हणणें आसलें की वो पानी वहाँ से बह जाता है और मांडवी को मिलता है. हो इशू जाल्यार सांगलो मांडवीक जरी मेळटा आसत जाल्यार ती सलायनिटी थोपून धरपा खातीर आमकां बरें पडटा. जेणे करून आमचो जो गांजेचो आसतलो बंदारो किंवा पाडोशेचो आसूनी ज्या बंदारा वयल्यान आमी उदक उचलता थंय पर्यंत ती सलायनिटी पावना. कारण गांजे न्हय ही म्हाज्या मतदारसंघाक तेकून लागता आनी तें खारें उदक
पयलीं खारें उदक कोठंबी पर्यंतच जातालें तें खारें उदक आयज उजगांव पूल जावन फुडें वचपाक लागलेलें आसा. त्या ती सॅलिनिटी ऑफ द वॉटर आमचें ड्रिंकींग वॉटर सॅलिनिटी जावपाचे चान्सीस हे गांजेच्या बंधाऱ्याक जावंक शकता आनी ते आमकां म्हारग पडूंक शकता. हे पयले फावटी गजेंद्र सिंग शेखावत आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर द जलसंवर्धन मंत्री हांकां पटोवन दिलें आनी पटोवन दिना फुडें तेंच्यांनी नॅक्स्ट म्हाका लेटर बरयलें आनी तांच्यांनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजी हांच्या मनशांकूय हांगासर धाडले. तांच्यांनी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हायड्रोलॉजी तांच्यांनी स्टडी केलो आनी सॅलिनिटी रिपोर्ट दिलो. केन्ना दिलो? पावसान दिलो. आमच्या लक्षांत येना फुडें आमी सांगलें की तो आतां न्ही तर तो मे म्हयन्यान जावपाक जाय. मे म्हयन्यान जावपाची गरज आसा. नॅक्स्ट लेटर हांवें बरयलें की तो आतां न्ही मे म्हयन्यान जावपाक जाय. सॅलिनिटी तुमकां आतां कळची ना. त्या ती अगेन ही एग्रीड टू डू दॅट रिपोर्ट इन द मंथ ऑफ एप्रील मे आनी सॅलिनिटी रिपोर्ट आतां परतूय करपाचो आसा. तो सॅलिनिटी रिपोर्ट तो एक विशय जालो. ओके, त्या खातीर पयलो आमी क्वॉन्टिटी, नॅक्स्ट इज द सॅलिनिटी हे विशय केन्ना हायलायट जावंक नासले. त्या ती ते इश्यू रेज केले. नॅक्स्ट तुमी जे सांगलें आमी प्रकाश जावडेकरांक मेळ्ळ्या उपरांत कितें जालें तांच्यांनी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करता म्हणून आमकां लेटर धाडलेलें तें हे लेटर आसा. आनी तांच्यांनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी कितें सांगलें तें सांगता तुमकां. Okay, pending to the resolution all these cases related to the matter, the letter issued earlier by this ministry hereby is kept in abeyance. हे लेटर आसा तें प्रकाश जावडेकरान आमकां कमिटी फॉर्म करता म्हणून दिल्लें खरें लेटर 18 नोव्हेंबर 2019 हांव सांगता. ना ती कमिटी ताणें फॉर्म केली काय ना, कमिटी फॉर्म करची पडोंक ना. कित्याक सांगता तुमकां हांव, कित्याक तें सांगता हांव. कारण तेंच्यांनी 18 डिसेंबराक म्हाका परत लेटर दिलें की तेंच्या मिनिस्ट्रीन जें नोटिफिकेशन काडलेलें तें अबेन्स दवरलें म्हणून म्हाका दुसरें लेटर दिलां. हांव जाय जाल्यार तें हावजाच्या हेजेर दवरता, तें तुमी पळयात. हें दुसरें लेटर आसा, हें दवर. हांवें केसीच्या डेटी आनी तितूर हांव वचना इन डिटेलान. ओके, आतां पर्यंत हो विशय केन्नाच जलसंवर्धन मंत्र्या कडेन वचूंक नाशिल्लो. हो विशय जो आशिल्लो हो फक्त म्हणजे एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्ट्री हांच्या कडेन. तर जलसंवर्धन मंत्र्यान आमकां बऱ्या पद्दतीचें सहकार्य तेंच्या सगळ्या करस्पॉन्डन्स लेटरांच्या वयल्यान कळटा की तेंच्यांनी 100% जो आसा हें आमकां सहकार्य केल्लो आसा. त्या खातीर ह्या केसीच्या बाबतींत सांगता आसतना हांव खरोखरूच म्हादईच्या बाबतींत म्हणजे तुमी सांगला ताज्याय पेक्षा चड सिरियस आसा. म्हाका हो राजकारणा खातीर विशय ना. हांव डिटेलान म्हणजे म्हाजो मंत्री बाब फिलीप नेरी आनी हांव हो विशय कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. 100% फॉलोअप करता. त्या खातीर आमी जे दुसरें कंटेम्प्ट पिटिशन जें घातलां हांवें रिसेंटली आतां जें सांगलें डायवर्जन ऑफ द वॉटर, तेन्ना जेन्ना व्हर्च्युअली ही केस आयली, व्हर्च्युअली ही केस जावंक शकना म्हणून सांगलें. इट इज अ डिस्प्यूट, वॉटर डिस्प्यूट बिटवीन द टू स्टेट्स. आमकां ही केस डायरेक्ट येवपाक जाय. फुडल्या 15 ते 20 दिसां भितर ही केस जी आसा ही 100% लागतली हेजी आमकां खात्री आसा. सुरू जायना फुडें ही केस लागतली हेजी निश्चितच खात्री आसा. तेका लागून म्हणजे म्हाज्या सरकारांत म्हादईचें उदक तेंच्यांनी डायवर्ट केलां. आय एम ऑन द रिकॉर्ड, डायवर्ट केलां हांव ना म्हणना, कारण हांवेनूय प्रत्यक्ष पळयलां. आनी तें डायवर्ट केलां, इल्लिगली डायवर्ट केलां. तांच्यांनी सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय न मानता, म्हादई वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनलाची ऑर्डर न मानता तांच्यांनी जें आसा उदक जें ट्रान्सफर केलां ताच्या खातीर आमी जें कंटेम्प्ट पिटिशन घालपाक जाय, एक SLP फायल करपाक जाय. बाकीचे तेंचे ऑनगोईंग वर्क्स आसा ताज्या बद्दलूय आमी सुप्रीम कोर्टान फायल केलां. ही एक गजाल जाली. दुसरी गजाल तुमी जें म्हटलें की पॉलिटिकली हाज्या खातीर कितें करतले. आमी पॉलिटिकली वेळ पडला. आतां आमी सगळे जाण प्रकाश जावडेकर हांच्याय कडेन मेळ्ळे. हांव जलसंवर्धन मंत्र्यांक एकदां दोनदां तिनदांय मेळ्ळो. म्हाजे करस्पॉन्डन्स आसा. हांव होम मिनिस्टराकूय ह्या विशयाचेर मेळ्ळा. हांव प्रधानमंत्र्यांकूय ह्या विशयाचेर मेळ्ळा. बट उदका खातीरच्यो तंटा म्हणजे झगड्यो ज्यो आसा ह्यो वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळे कडेन सुरू आसा. म्हणजे कर्नाटकाची 3 राज्यांच्या बरोबर आसतली, कर्नाटकांतली 3 ते 4 राज्यांच्या बरोबर, 3 राज्यां बरोबर तर नक्कीच झगडी सुरू आसा. बाकीच्याय राज्यांची वॉटर डिस्प्यूट वेगवेगळी सुरू आसा. पॉलिटिकली म्हाका विश्वास आसा की आमचेर खंयच अन्याय जावचो ना, कारण ही लेटरां प्रूव करता. परत हांव सांगता, जलसंवर्धन मंत्र्याची लेटरां आनी म्हाज्या एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्टराची लेटरां, पॉलिटिकली हेजेर खंयच अन्याय जावचो ना. बट एका लिगल वेन ज्या पद्दतीन आमकां न्याय मेळपाक जाय हो निश्चितच मेळटलो. आनी जर स्पीकर सर हाज्या खातीर गरजूय लागता, फाल्यां सकाळी पॉलिटिकली वील घेवन तेंच्यांनी म्हटलें की 40 जाण आमी एके कडेन वचपाक जाय, डेलिगेशनूय व्हरपाक जाय, सगळ्यो गजाली म्हणजे कितें जाय म्हादई खातीर. म्हादई ही लायफलायन आसा. आनी स्पीकर सर हांव परत एकदां सांगता, हय
म्हाका म्हादई आई समान आसा. आय एम द रिकॉर्ड ऑफ द हाऊस. म्हणजे ह्या फ्लोरा हाऊसाच्या रिकॉर्डाचेर आसा. म्हादई म्हाका म्हाज्या आई समान आसा. आयजूय सांगता, हांव परत एकदा रिपीट करता. त्या खातीर म्हादई कडेन खंयसरूच म्हणजे राजकारणूय केलें वचना आनी खंयसरूच कर्नाटकान जरी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें जाल्यारूय खंयसरूच कॉम्प्रमायज केलें वयचें ना. मात सुद्दां कॉम्प्रमायज केलें वयचें ना. कोणाच्याच दबावाक स्पीकर सर बळी पडचो ना. राज्याच्या हिता फुडें म्हाज्या सरकाराचो आनी पार्टीचो हित ना. हांव सांगता, राज्य आनी म्हादई ही म्हाज्या खातीर पयली आसा आनी ताच्या खातीर फाल्यां सकाळीं गरज जर लागलीय बी जाल्यार सगळें डेलिगेशन घेवन आयदर प्रधानमंत्र्यांक मेळपाचेंय जरी आसत जाल्यार प्रधानमंत्र्यान मेळपाक सुद्दां फाटीं पडचे ना आमी. बट पयलीं म्हणजे मॅटर आमकां खात्री आसा आनी विश्वास आसा ज्या पद्दतीन सुप्रीम कोर्टान आमी ज्या पद्दतीन विशय मांडला. उरता उरलो एकूच विशय बाप विजय सरदेसाय त्यांनी सांगलेलो तो, जो एडवोकेट आमचो थंय नोटिफाय करता आसतना एनी हांव तितून हांव वचना कारण इट इज अ टेक्निकल थिंग आसा. तो एडवोकेट सद्या ऑन बोर्ड ना आमच्या कडेन आनी आत्तां आमचो एडवोकेट नरसिंहा म्हणटा पळय न्ही तो फूल केस जी सुप्रीम कोर्टात पळयता. आमकां नरसिंहा सुप्रीम कोर्टात पळयता त्या ती म्हाका निश्चितच म्हणजे एकंदर ज्या पद्दतीन आमी सॅलायनिटी आसतलो म्हणजे परत इल्ड ऑफ द म्हादई आसतलो, इट इज अ फ्लोरा एंड फोना हाजेर परिणाम जो जातलो म्हणजे ओवरऑल इकॉलॉजीचेर परिणाम जो कितें जातलो हाजो सगळो फॅक्ट कन्सिडर करून आमची केस ज्या पद्दतीन आमी रिप्रेझेंट करता. स्पीकर सर म्हाका विश्वास आसा आनी तुमी दाखयल्ल्या विश्वासाच्या बद्दल म्हाका दिसता कर्नाटक राज्यांत खंयसरूच म्हणजे हितूर झगडी दोन पार्ट्यांच्या मदीं जायना कारण त्या कर्नाटक सगळ्यो पार्टी म्हादई खातीर एक जाता. म्हणजे तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा बाकीच्या विशयाचेर झगडोया, कांयच हरकत ना. पॉलिटिकली झगडी आमची आसतलीच, पॉलिटिकली विरोध आमचो आसतलोच आसतलो. ऑफकोर्स वी आर फ्रॉम डिफरंट पार्टीज, आमची आयडियोलॉजी कदाचित वेगळी आसतली. बट म्हादई ह्या विशयाचेर माझी सिन्सियरली रिक्वेस्ट आसा आमी सगळ्यांनी एकत्र येवचें आनी ताकाच लागून म्हणजे हांवें सांगलें म्हाका आमी सगळ्यांनी जाय जाल्यार तांच्यांनी सांगलां तशें म्हणजे ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमी फुडली स्ट्रॅटजी डिस्कस करची न्ही तरी हाजेर डिस्कशन करपाक जाय. केन्ना तरी वेगळें मेळोन हाजेर डिस्कशन करचें. बट आयच्या ह्या रेझोल्युशनाक हांव उत्तर दिता आसतना सांगता म्हादईच्या बाबतींत मात सुद्दां हें सरकार हयगय करचें ना आनी कोणाच फुडें म्हादई खातीर बँड जावचें ना हें परत सांगता. म्हादईचो इंट्रस्ट हो गोंयचो इंट्रस्ट आसतलो, राज्याचो इंट्रस्ट आसतलो आनी त्या खातीर म्हादई हिचें संवर्धन करपा खातीर आमी जायत्यो गजाली करपाची स्पीकर सर म्हजी तयारी आहा. थँक्यू. सर एकच